शेनवारा आरपोरा बागा वाठारांत भितरल्या रस्त्यांच्या डांबरीकरणाच्या कामाक सुरवात केल्या. जीएसआयडीसी अंतर्गत ह्या कामाक सुरवात केल्ली आसा. सुमार 1 करोड खर्च करून ह्या कामाक सुरवात जाल्या म्हूण म्हायती उपसभापती मायकल लोबोन दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर आरपोराच्यान गौतम शिरोडकार. आयज आरपोरा बागा एरिया इंटरनल रोड्स हिंगासर क्लस्टर ऑफ हॉटेल्स येयल्ली आहा आनी लोकलाची गेस्ट हावज आहा, प्लस अदर बिजनसीस. लोकलाचो डिमांड आहलो की ह्या वाड्याचेर इंटरनल रोड्स आहा तितले हॉटमिक्स जावचे. हांवें जेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगलें आनी इमिडिएटली अंडर जीएसआयडीसी आमकां ही ऑर्डर दिल्ली आहा, 1 crore worth hotmix for this internal ward of Sankwadi Baga, Baga area. This is tourism related belt. इतले ट्युरिस्ट हिंगा येता आनी रावता, so when they go back, they have to go with good memories. Development म्हणटा ते आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ती मॉडल कॉन्स्टिट्युएन्सी करपाक वावुरता आमी. त्या खातीर जे कितें डेव्हलपमेंट जाय, जावं ते interlocking pavers for pathways, parks, children's play area, elderly people park, तेजे भायर हे जे जितके हॉटमिक्स ऑफ रोड्स आनी प्रॉपर सायनेजीस आनी गार्बेज इफेक्टीव क्लिनिनेस हेचेर आमी जोर दिल्लो आहा सारको. आनी त्या खातीर सगळे पंचायतीचे मेंबर वावुरता. ह्या विलेजीक आनेक गार्बेज ट्रक दिवपाकूय आमी वावुरता. एक ऑलरेडी आहा ट्रक, आनेक जावं, कित्याक एक आहा तो पावना. सेग्रिगेटेड गार्बेज व्हरोन गार्बेज प्लांटाक दिवपाचें हे काम आमचें first preference. The problem today what we are facing, Calangute constituency is facing, is garbage coming from Anjuna, coming from Assagao, coming from Velha Canacona. आयज हांव म्हणना त्यो पंचायती काम करिना, पूण खंय तरी ते फाटीं उरलेले आहात. इफेक्टीव गार्बेज क्लिनिनेस जेन्ना आमी येदो व्हडलो गार्बेज प्लांट बांदला, हेंकां करपाक जायना. आनी त्या खातीर तुमी जर तर आयज पोर्रा येत, पोर्रा, Parra village is the first village which is declared garbage. तुम्ही येवन पळया, गार्बेज ना, पूण early in the morning you'll see bags, black bags behind Parra church, at least 30-40. म्हणजे रातचे 2ांक 3ांक हाडून ते ब्लॅक बॅग्स हाडून उडयता. आनी आमी पळयल्या, खूब रेस्टॉरंटाची केओटी मेवल्ल्या आमकां, बिलां मेवल्ली आहा. सो if effect तेजो येवपाक जाय न्हू. येदो व्हडलो प्लांट बांदला पळय तो. हे कोत्तले जाल्यार म्हाका दिसता we need to be little strict. हांव 20 वर्सां जालीं ह्या वाठारांत. कितलींच हॉटेलां येयल्लीं आहा आनी हे रोड अशे सगळे हे जाल्ले आहा, पिड्यार जाल्ले आहा. हितून कितले ट्युरिस्ट येता, कितले ट्युरिस्ट दिसान दीस पडटा ते म्हाका पयलें. आनी हांवें सरा कडेन पयलेच पावल उखल्लें, हे रस्ते म्हाका जावचे म्हणून. तर सर म्हणालो, हें रिजोल्युशन किंवा हें करून हें करून. आनी सगल्या डिपार्टमेंटाक पावयलें आनी सर म्हणलें, 2 म्हयन्या भितर आपूण ते हेमा कडेन उलोवन करून.